सगळ्या प्रेस भावांक येवकार आयज पयलीं म्हटल्यार शिवजयंतीची सगळ्या गोंयकारांक परबीं आनी आयचो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो पयलो जो प्रश्न आसा पयलो पॉयंट आसा तो म्हटल्यार जो UK ट्रीप जी म्हाजी जाली आनी तुमकां UK वयच्या पयलू एक ब्रिफींग दिल्ली की UK कित्याक लागून वयता कितें कारण आसा तें आनी तेच आयज तुमकां सांगपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता तशेंच आनी एक पॉयंट आसा तोय हेजे फाटल्यान हांव डिस्कस करतलो पयलीं म्हटल्यार खरेंच एक उमेद भोगली जेन्ना हांव जेन्ना UK पावलो आनी एअरपोर्टाचेर हिथ्रो एअरपोर्टाचेर देवलो आमचे गोंयकार सगळे एक उमेदीन आनी एक मोगान जेन्ना आमी सांगलें की हांव UK येता म्हणून सगळे एअरपोर्टाचेर प्रचंड प्रमाणान आमच्या गोंयकारांची गर्दी पडली आनी वेलकम करपाक एक वॉर्म वेलकम सगळ्या गोंयकारांनी म्हाका दिलो आनी तांकां उमेद आसली की हांव जेन्ना UK येता तेन्ना आमच्या गोंयचे लोकांक मेळटलो लोकां कडेन डिस्कस करतलो आनी लोकांचे जे प्रश्न आसा ते जाणून घेतलो आनी तो हेतू घेवन जेन्ना UK गेलो 19 दिसांची म्हाजी जी UK ट्रीप जालो तितून हांव सुरवातीक स्विंडन ह्या जो टावन आसा स्विंडन सिटी आसा थंय पावलो स्विंडन कावन्सिल जे आसा त्या कावन्सिलाक विजीट केलें आनी कावन्सिल तेंचें ऑपरेशन कशें आसा तें जाणून घेतलें तितून आमचे गोंयकार म्हणजे गोवन ओरिजिन 5 जाण सुमार कावन्सिलर आसा आनी तशेंच जो थंयचो लिडर ऑफ हावस आसा जिम म्हणून तेका मेळलो तसो एक्स मेयर जो गोवन ओरिजिन इम्तियाज शेख हेकाय मेळलो आमी वचोन जो पुलीस सेल आसा कंट्रोल रूम आसा तो कंट्रोल रूम अंडरस्टँड जालो की कशें मॉनिटरींग सिस्टम जाता क्रिमिनल एक्टिविटीज कश्यो मॉनिटर जाता आनी तांकां कसो ट्रॅक करता थंय कशे CCTV आनी सर्विलन्स कॅमेराज लायल्ले आसा जितून कोणीय समज क्रिमिनल एक्टिविटी चोरयो जावं रेप जावं मर्डर कितेंय करता न्हू सो थंयचे थंय धरूंक मेळटा सो कितले स्ट्रिक्टनेस आसा तें जाणून घेतलें तशेंच जे कावन्सिलर्स जे आसा थोडे गोंयकार तांकांय आमची भेट जाली जावं आमचो डोमिंगस आसूं जावं जो हेजी इम्तियाज शेखाची बायल आसा तीय कावन्सिलर आसा तिकाय मेळलो तशें आमी जे स्कूल आसा जे तेंचे प्रायमरी स्कूल कशें शिकयता तितून कितलेशे जाण आमचे गोंयकार भुरगेय शिकता ते अंडरस्टँड जाले जावं आमी जे हेल्थ सेक्टर जितून आमचे गोंयकार कितलेशे जाण काम करता हॉस्पिटल्स आसा तितून काम करता तांकां अंडरस्टँड जालें थंय आमचे गोंयकार पेशंट आसा तांकांय मेळोंक येयलो तांकांय अंडरस्टँड जालें की कशें तांकां ट्रिटमेंट मेळटा कशें तांकां फेसिलिटीज आसा कशी फेसिलिटी प्रोवायड करता ती आमी पळयलें की जे लायब्ररी जी सेंट्रल लायब्ररी आसा एक उत्कृश्ट प्रमाणाची एक लायब्ररी आसा ते लायब्ररीन गेले आनी थंय गोंयचे जे डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा गोंयचो सेक्शन पासून थंय दवरिल्लो आसा तोय आमी पळयलो आमी एक बरे प्रमाणान जे वेस्ट ट्रिटमेंट मॅनेजमेंट आसा तेजे दौरो केलो थंय गार्बेज कशी फेसिलिटेट जाता कशें हाडटा आनी कशें तेंचो ट्रिटमेंट जाता कशें सेग्रिगेशन जाता हें सगळें अंडरस्टँड जालें आनी बरे पैकी आमकां तें दाखोवन दिलें की बाबा अशे तरेन आमी हें करपाक शकता आनी हें गोंयांत कित्याक जायना हो म्हाका प्रश्न पडलो कित्याक आयज ते खुबशा एडवान्स रितीन तेंच्यांनी काम केल्लें आसा आनी तेंच काम आमी गोंयांत तरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी तें गार्बेजाचें हांवें पळोवन येयलो तशेंच खुबश्यो कंपनीज जावं वेअर हावजीस जे आसा जितून आमचे गोंयकार काम करता आनी एक मोठ्या प्रमाणान त्यो कंपनीज रन जाता तेंचो सिस्टम कसो आसा एम्प्लॉयमेंट कशें जनरेट करता ते कोण काम करता तांकां कसो ट्रिटमेंट दिता जावं तांकां कशी पे स्केल्स आसा कशी तांकां सॅलरी स्ट्रक्चर आसा तांकां आज वर्किंग ऑफ आवर्स कशें आसा हें सगळें अंडरस्टँड जालां तितून मेजर विजीट्स ज्यो आसल्यो त्यो म्हटल्यार आयसलँड म्हणून ती कंपनी आसा तितून एमेझॉन रॉयल मेल मागीर बस डेपो जो आसा तो मेट्रो लायन आसा फर्स्ट बसीस म्हणून आसा हितून सगळे कडेन वचोन जाता तितले प्रमाणान अंडरस्टँड जालें की गोंयकार कशे रितीन काम करता आनी कितें एडवांटेज आसा कशे तरेन ते इम्प्लिमेंट गोंयांतूय करपाक शकता हेजेरूय जाणून घेतलें तेंचे कडेन आमचें डिस्कशन जालें आमी एक आमचो गोंयकार आसा तो गोंयकार ड्रायव्हिंग स्कूल चलयता आनी ड्रायव्हिंग स्कूल चलयता तेन्ना UK आमी पळयलें की सिस्टम ड्रायव्हिंग स्कील जावं ड्रायव्हिंगाचो सिस्टम आसा तो खूब बरो प्रमाणान आसा आनी तुमी पळयता आसतलो गोंयांत कितलेशे एक्सिडेंट जाता आमचे निग्लेक्ट खूब जाता सो ताका लागून त्या ड्रायव्हिंग स्कुलाचो जो ट्रेनर आसा तेजे कडेन अंडरस्टँड जालो की तेंचे कशें ट्रेनिंग दिता आनी कशें ते ट्रेनिंग फेसिलिटी करता ह्या बाबतीनूय अंडरस्टँड जालें आनी तेंचो जो
हे सिग्नल्स आसा तेंचे मार्किंग्स आसा हे डिफरंट लेवलाचेर आसा कित्याक आमच्या गोंयांत आयज सारक्यो मार्किंग ना त्या कारणान एक्सिडेंट जाता सारखे सिग्नल्स ना त्या कारणान मग कितले एक्सिडेंट जाता आनी आमी असेंब्लीन एवरी टायम सांगता सो हे वचून आमी अंडरस्टँड जाले आमचो गोंयकार भुरगो आयज थंय वचून ट्रेनिंग दिता भुरग्यांक सो तो म्हणटा की गोंयांत वचून आमची कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी करूंक शकता सो इतले एडवान्स रितीन आमचे भुरगे आसा तशेंच आमचे मेजर 3 म्युजिकल शो जाले आनी ह्या म्युजिकल शोआन म्हटल्यार पयलो आमचो जालो स्विंडन हांगा दुसरो जालो वेंबली हांगा तिसरो जालो आमचो सावथॉल हांगा आनी तिनूय म्युजिकल शो हावसफूल आसले आनी गोंयकारांचो एक प्रचंड प्रमाणान आमकां सपोर्ट जालो खुबशे गोंयकार उमेदीन येयले आनी तशेंच जे म्युजिकल शोआन जे कोंकणी मोगी आसा आनी आमचे कोंकणी जे म्युजिकल आर्टिस्ट आसा हेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट त्या म्युजिकल शोआक आपणाचे बँड जावं कातरां जावं कितें आसा ते परफॉर्म केले हेका लागून खरेंच हांव तेंच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक तेंचो जो व्हॅल्युएबल टायम आसा थंय टायम मनी आनी तो टायम तेंच्यांनी काडून ह्या म्युजिकल शोआक आपले जाता तितले कश्ट तेंच्यांनी दिलो तशेंच आमच्यो ज्यो टिमी आसा ज्यो आमचे कमिटीज आसा जावं टिमी आसा ज्यो स्विंडन आसूं वेंबली आसूं सावथॉल आसूं हॉन्सलो आसूं ह्या प्रत्येक सेक्टरान आमच्यो ज्यो टिमी आसा तेंच्यांनी आपल्या रितीन हें काम फुडें व्हेलें आनी एक बरे प्रमाणान हें ऑर्गनायजेशन केलें आमी विजीट केले जो आदलो एमपी जो कित वाज म्हणून आसा तो बोन ओरिजिन तेजे कडेन विजीट केले आनी तेजे कडेन बऱ्या प्रमाणान डिस्कशन केलें तेजे कडेन एक म्हाजो इंटरव्यू जालो लायका रेडिओ तितून आनी बरे पैकी तो इंटरव्यू अक्रॉस द ग्लोब तो स्प्रेड जालो तशेंच आमी एक बरी विजीट जाली ती म्हटल्यार ब्रिटीश पार्लिमेंट जो पार्लिमेंट हाऊस आसा थंय पार्लिमेंट हाऊसान विजीट जाली थंय आमी जो एमपी आसा बॉब ब्लॅकमॅन आनी प्रीती पटेल म्हणून जी एमपी आसा ह्या दोनूय एमपींक आमी मेवले तेंचे कडेन खुबशे डिस्कशन जाले तशेंच आमी सेशन चलता म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की सेशन पळोवपाक लागून जे पार्लिमेंट सेशन तेंचे त्या टायमार चालू आसले आनी ते सेशन म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें आनी फूल पार्लिमेंटाचो विजीट करून म्हटल्यार तेंचे कशें रितीन चलता कित्याक ते दोनूय जे एमपी आसले ते ऑपोजिशन आसले आमी तेका हांवें मुद्दम विचारलें की तुमकां हे इश्यूज रेज करपाक दिता ऑपोजिशनाक ते म्हणपाक लागले आमकां दिता आमकां कितें आसा प्रायवेट मेंबर बिल्स आसूं जावं रेजोल्युशन्स आसूं ही सारकी मांडपाक दिता आनी आमची बिलां वचून आसतना पास करता जो बॉब ब्लॅकमॅन आसा हेजी ऑलमोस्ट 3 बिलां तेंच्यांनी ऑपोजिशन मेंबर आसून पासून तेजी पास केल्ली आसा सो इट इज डिफरंट लेवल ऑफ डेमोक्रेसी आयज गोंयांत आमी पळयता की आमची बिलां वचून घातली ना ती बिलां आमची घेयना सो ह्या रितीन हांवें तेंचे कडेन डिस्कशन केलें आनी डिफरंट लेवलाचेर कशें तेंचे ऑपरेशन जाता कशें तेंचे डिस्कशन जाता तेंचे क्वेश्चन्स जाता हे सगळे आनी ओवरऑल अक्रॉस द ग्लोब कितें इश्यूज आसा तेवूय अंडरस्टँड जावपाचो प्रयत्न केलो तसोच हॉन्सलो हांगा जो हॉन्सलोचो कावन्सील आसा थंय वचून मेळलो तेंकां तेंचो शांतनू म्हणून आसा एक इंडियन ओरिजिन तेका मेळलो तो लिडर ऑफ हावस आसा तेजे कडेन डिस्कशन जालें तेंचे थोडे कावन्सिलर आसले तेंचे कडेन डिस्कशन जालें आनी तेंचो हावस कसो ऑपरेट जाता हेंय हांवें डिस्कशन केलें आमी थोडे कडेन आमचे सेशन्स जाले इंटरॅक्टीव सेशन्स विथ गोवन डायस्पोरा आनी थंय ओपन प्लॅटफॉर्म आसले तेंकां लोकांक मेळोन तेंचो कितें गोंयकारांचो कितेंय प्रश्न आसा ना ते प्रश्न हांवें मांडून घेतले तितून पयलो जो डिस्कशन जालो तो म्हणजे स्विंडन हांगा दुसरो डिस्कशन जालो तो म्हणजे वेंबली तिसरो डिस्कशन आमचो ब्रिज वॉटर म्हणटा थंय जालो मागीर ब्रॅकली म्हणटा त्या एरियेंत आमचो डिस्कशन जालो तशेंच साउथ हॉल ह्या लोकेशनाचेर डिस्कशन जालो आमचे हॉन्सलो हांगाय डिस्कशन जालो आनी मागीर आमी स्कॉटलँड हांगा एबिटन म्हणटा ते सिटीन स्कॉटलँड हांगा गेले आनी स्कॉटलँडूय गोंयकारां कडेन आमी डिस्कशन केलें आतां हितून आमी पळयलें की ओवरऑल जे डिस्कशनान गोंयकारांचे कितले प्रश्न जातात तितले प्रमाणात जे गोंयकार म्हाका मेळपाक येयल्ले त्या गोंयकारांचे प्रश्न जाणून घेतले आनी ते कशे सुटावे करूंक शकता आनी तेंचे खुबशे विजन आसा गोंया खातीर जावं तेंचे प्रश्न आसा OCI होल्डर्स आसूं जावं ड्युअल सिटीजनशिपाचो इशू थंय उबारलो तेंच्यांनी सांगलें की ते आसपाक जाय म्हणून सो अशे खुबशे इश्यूज आसा ते तेंच्यांनी म्हाका सांगले आनी गोंयच्या बद्दल म्हटल्यार तेंकां इतलो गोंयचो मोग आसा की गोंयांत जे तरेन घडलां आनी कशें आमचें एनवायरमेंट डॅमेज जाता तेज्या बाबतींत तेंच्यांनी खूब जाणांनी म्हाका उलोवन सांगलें की हे गोंयचें जें एनवायरमेंटल डॅमेज आसा हें काबार करपाक जाय हें जावपाक जायना म्हणून
आनी हेका लागून तुमचो आदार हो लागतलो म्हणून हेंय सांगलें. तशेंच सेंट्रल लंडन हांगाय आमी गेले आनी सेंट्रल लंडनात खुबशे टुरिझम स्पॉट्स आमी पळयले आनी तितून टुरिझम स्पॉट्सान कशे ते आपणाचो रेव्हेन्यू जनरेट करता आनी कसो रेव्हेन्यू फुडें व्हरता होय आमी अंडरस्टँड जालो. तशेंच तेंचो ट्रान्सपोर्ट रेल ट्रान्सपोर्ट आसूं जावं तांचो बस ट्रान्सपोर्टेशन आसूं तेंचो ट्रान्सपोर्टेशन कसो चलता. फ्री म्हणल्यार कॅशलेस ट्रान्सपोर्टेशन तेंचो जो कार्ड सिस्टम आसा तेजेर ट्रान्सपोर्टेशन चलता आनी ह्या ट्रान्सपोर्टेशन तेंचो रेल्वे मेट्रो नेटवर्क जो आसा तो खुबशे वर्सां शंबरांनी वर्सांचो ओल्ड नेटवर्क आसा आनी तो नेटवर्क अंडरग्राउंड नेटवर्क चलता. सो एक डिफरंट लेवलाचेर तो नेटवर्क चलता आनी थंय फॅसिलिटीज खूब फास्ट आसा. सो ही फॅसिलिटी गोंयांत कित्याक ना हेंय आमी चिंतपाक जाय आनी फुडें कशें व्हरपाक शकता तेजेर आमी काम करपाक जाय. तशेंच जे आमचे एक आनीक विजीट जालो तो म्हटल्यार F1 रेसींग ट्रॅक. आतां गोंयांत पळयला आसतलो एक F4चो इव्हेंट जालो आनी F4च्या इव्हेंटाक खुबसो इश्यू जालो आनी म्हाका प्रेस भावान बसून फाटल्यान दवरिल्ले भायर दवरिल्ले आनी एक सेक्शन बसून तांकां त्या टायमार दिवना. बट हांवें वचोन जेन्ना F1 रेसींग सिल्वर स्टोन म्हणटा ते F1 रेसींग ट्रॅक आसा तो रेसींग ट्रॅक पळयलो. तेंचो म्युझियम आसा तो म्युझियम इतलो उत्कृश्ट प्रमाणान तेंच्यांनी घडयल्लो आसा आनी तो कसो मेंटेन केल्लो आसा कशें तेंच्यांनी ओल्ड म्हणल्यार ओल्ड आनी आतांचे पासून कितें तेंचें चल्लां तें तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा. कितल्यो गाडयो आसा कसो फंक्शनल जाता कितें आसा A to Z सांगलेलें आसा. आनी आयज गोंयांत हांगा F1च्या नांवान F4च्या नांवान खुबशे हें करता खुबशे कितें कितें सांगता आनी तो तेंचें लोकेशन मोपा एअरपोर्टाचेर दिला. सो हितून अशें दिसून येता की हांवें जेन्ना तो ट्रॅक पळयलो तेंचो एक वन ऑफ द कायंड इन द वर्ल्ड असो ट्रॅक आसा सिल्वर स्टोन म्हणटा थंय. आनी समज ते करतले जाल्यार एक स्पेशल युनीट जाय स्पेशल जागो जाय अशें न्हू. मागीर ते कितें करता आतां टेम्पररी बेजाचेर करोडांनी पयसो मोडटा आनी तो टेम्पररी कसो दवरिता. टेम्पररी आयज तुमकां कशें दवरिल्लें कित्याक तेका थंय मिडियाक दवरपाक लागून सारको जागो नासलो प्लॅटफॉर्म सारको नासलो. ते नॅशनल मिडियाचो पळयता लोकल जो मिडिया आसा तो तांकां दवरपाक वचून सारको जागो नासलो. हितून इतलेंच कळटा की हे मिसमॅनेजमेंट सरकाराच्या वाटेन जाता आनी हे करतले जाल्यार तांकां स्पेशल एक जागो जाय ते स्पेशल जाग्याचेर तो ट्रॅक आसपाक जाय. अशें न्हू तो भायर आसतलो आनी खंय हाडटलो 4 दिसांक चलयतलो 5 दिसांक बंद जातलो अशें जावपाक शकता. तो स्पेसिफिकली त्या पर्टिक्युलर एरियेन आसपाक जाय. तशेंच आमी एक ब्रिटीश म्युझियम म्हणून आसा थंय विजीट केलें आनी ब्रिटीश म्युझियमांत आमी पळयलें की कितलेशे म्हणल्यार अक्रॉस द ग्लोब वर्ल्डांतले कितलेशे मॉन्युमेंट्स डिफरंट जे स्पिसीज आसूं डिफरंट तरेतले तेंचे हेरिटेज आयटम्स आसूं हे सगळे ते दवरिल्ले आसा तेंचे डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा आनी एक मेंटेनन्स कशें केल्लें आसा तें आमी जाणून घेतलें आनी तितून खूब आमकांय शिकपाक मेळ्ळें. आनी ही UK विजीट जी आसा एक सक्सेसफूल अशी विजीट आमकां दिसून येयली. तशेंच स्कॉटलँडाक जेन्ना स्कॉटलँड हांव पावलो स्कॉटलँडाक एक बरो वेलकम म्हाका गावलो आनी थंय खरें म्हणल्यार आमचो तो प्लॅन नासलो पण लोकांनी जेन्ना सांगलें की स्कॉटलँडाक येवचो म्हणून तेन्ना स्कॉटलँडाक जेन्ना हांव पावोन लोकांनी जो मोग म्हाका दाखयलो तो खूब बरें दिसलें. कित्याक 2 दिसांचो म्हाजो स्कॉटलँडचो दौरो आसलो. एक दिसान जाता तितल्या प्रमाणान हांव विजीट करपाचो प्रयास केलो पण तितून हांवें एक पळयलें की तेंचो एक हेरिटेज म्हणल्यार कसल्स म्हणटा ते फामाद आसा थंय आनी ते कसल्सा एकूच कसल हांव विजीट केलो आनी ते कसल म्हटल्यार ऑलमोस्ट लायक अ फोर्ट. तो फोर्टाचे भशेन आसता आनी ते फोर्ट समज आमी पळयलो आमच्या फोर्टाच्या सायडीच्यान तुमी पळयता आयज कन्स्ट्रक्शन येत आसता आनी कन्स्ट्रक्शन हॉटेलां हे ते येता मात तेंचे जो कसल आसा तेंचे सायडीक कांयच आसना. म्हटल्यार तेंच्यांनी आयज आपले जे कसल्स आसा ते मेंटेन केल्ले आसा तेंची हेरिटेज जी आसा ते मेंटेन केल्ले आसा तेंची सिटी जी आसा ती तशीच एक्चुअल पयलींची कशी सिटी आसा त्या भशेन तेंची सिटी आसा. न्यू बिल्डिंग्यो जावं आनी कितें हें ना. आयज गोंयांत पळयता इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट म्हणटा आनी एनवायरमेंट डॅमेज करून ते व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स हाडटा मात तेंचो हेरिटेज झोन जो आसा तो तसोच प्रिजर्व करून दवरिल्लो आसा आनी तांकां खंयच तेंच्यांनी ताका हात लावंक दिवना. शंबरांनी वर्सांची ओल्ड घरां तेंची तशीच आसा. आनी हांव त्या सिटीन जेन्ना रावलो ती मार्बल सिटी अशी म्हणटा सॉरी ग्रॅनायट सिटी अशी म्हणटा. सो फूल घरात तेंची ग्रॅनायटाची आसा. सो हें खरें म्हटल्यार आमी चिंतपाक जाय कित्याक आमी एक टुरिझम स्टेट गोवा इज अ टुरिझम स्टेट. सो गोंय जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक टुरिझम रितीन आमी पळोवपाक जाय. तेंच्यांनी तशी प्रमोट केल्या त्या पद्दतीन आमी प्रमोट करपाक शकता. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां स्कॉटलँड हांवें जेन्ना गुगल केलें तेन्ना म्हाका कळोन येलें की स्कॉटलँड इज वर्ल्ड्स ब्युटिफूल कंट्री म्हणल्यार टॉप म्हणल्यार
वोटेड सध्याच्या हितून सगळ्यांत टॉप फर्स्ट नंबराचेर स्कॉटलँड आसा आनी तितून हें कळटा की तेंच्यांनी आपणाचो हेरिटेज मेंटेन केला, ताका लागून कितलेशे प्रमाणात टुरिस्ट येता, ते टुरिस्ट पळयता, तेंकाय थंय तट लागता, तेंकाय बिचीस लागता, पण तेंच्यांनी ज्या तरेन मेंटेन केल्लें आसा ताका लागून थंय आतां ओन्ली थिंग तेंचो इश्यू जाता तो म्हटल्यार क्लायमेट. आनी आमचो तरी क्लायमेट खूब बरो आसा, ताका लागून गोंय आमी पॅराडायज म्हणटा आनी आमचें हेरिटेज आसा हें आमी आयज हाती भायर उडोवपाक जायना. सो हें सगळें सांगपाचो कारण कितें आसा, कित्याक जे आमी सगळे अंडरस्टँड जाले आनी युकेन एंटायर जो इंग्लंड जावं स्कॉटलँड ह्या विजीट जो आसा तो विजीट एक सक्सेसफूल विजीट जालो. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन, ज्या गोंयकारांनी म्हाका मोग दाखयलो, आपल्या घरांनी येलो, जेवणाक गेलो जावं आनी चायेक गेलो, आपयलो, विजीट्स दिली, आमी खंय खंय हॉलान दिली, थोड्यांनी हॉलां फ्री ऑफ कॉस्ट दिली. तेंच्यांनी आमकां लागून खुबशे म्हटल्यार जो फूड मॅनेजमेंट जो आनी कितें मॅनेजमेंट, ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंट हे सगळे आमच्या कितलेशे मेंबरांनी घेतले. हांव कोणाची नांव घेवंक सोदना, पण हांव सगळ्यां कडेन देव बरें करून मागता की तुमी सगळ्यांनी हातभार लायलो म्हणून ही ट्रीप जी आसा ही सक्सेसफूल जाली. आनी अशीच आमी गोंयकारांचो जो एकवट आसा तो एकवट दवरुया, फुडें व्हरया आनी गोंयाक लागून एक बरें दिशा दाखोवया. जे तुमी म्हाका सांगलेलें आसा त्या म्हाका याद आसा आनी त्याच प्रमाणे आमी हें काम करतले. जो दुसरो आमचो टॉपीक आसा तो म्हटल्यार कालचो कॅप्टन बिरियेटोचो स्टेटमेंट. काल एक प्रेस मिडियाक कॅप्टन बिरियेटोन एक स्टेटमेंट दिलो की ताका जेन्ना एलायन्साचे विचारले तो म्हणपाक लागलो की आयडियोलॉजीज मॅच जावपाक जाय, आयडियोलॉजीज ज्यो आसा ती आयडियोलॉजी आमची काँग्रेसीची आयडियोलॉजी इन्क्लुझिव्ह आसा. आनी बाकीच्या म्हटल्यार जेन्ना ताका प्रश्न केलो की रेव्होल्युशनरी पक्षाची आयडियोलॉजी कितें आसा आनी ती तुमकां येले जाल्यार म्हणपाक लागलो ती इन्क्लुझिव्ह ना म्हणून. म्हटल्यार तेणें म्हटलें की इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी सारखे पक्ष जे आसा ते एकटे येवपाक जाय. आतां जेन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसलें तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां आसतलें, काँग्रेस जो पक्ष आसा तेंच्यांनी सांगलेलें की वांगडा या म्हणून सुरवात जेन्ना केली आमी एकामेका कडेन उलोवपाक लागले, डिस्कशन जालें आनी एलायन्स जावं खंय ना खंय ह्या बीजेपीक भायर मारपाचो हो निर्णय जो आसा तो आमी घेतलो, तेंच्यांनी घेतलो, सगळ्यांनी मेळोन हो निर्णय घेवन आमी फुडें वचपाक लागले. खुबशे डिस्कशन जाले आनी त्या डिस्कशनान सीट शेअरिंगाचे उलोवप जाले, डिफरंट इश्यूज घडले. त्याच्या नंतर एक परत एक पॉइंट रेज करपाक लागले आनी आमी तरी ओपन आसले. एवरी टायम आमी डिस्कशन केले आनी तितून तुमकांय खबर आसा की थोडे मतदारसंघ जे मतदारसंघांनी हेंच्यांनी डिमांड केलो, फॉर एक्झाम्पल सांताक्रूज मतदारसंघ, त्या मतदारसंघान बसून ट्राय केली की थंय बसोवपाचे कॅन्डिडेट बसोवपाचे म्हणून. तेंच्यांनी जेन्ना उतर दिल्लें ते उतर फाटीं घेतले की आमी उतर ना, आमचे कोण कॅन्डिडेट आसा तांकां बसयतले म्हणून, आनी लास्टाक तेंच्यांनी बसयले. आनी कॅप्टन बिरियेटो जो कालचो स्टेटमेंट ताणें दिला आनी त्या स्टेटमेंटान तो सांगता की आपणाक इन्क्लूड करूंक नासलो, आपणाक कांय सांगूं नासलें. हांव एक सांगपाक सोदतां की हो जो झॅडपी एलायन्स कमिटी तेंच्यांनी जी काँग्रेसीची केल्ली, कॅप्टन बिरियेटो तेजो मेंबर आसलो, त्या कमिटीन सगळे डिस्कशन जाताले आनी कॅप्टन बिरियेटो आनी जो पार्टी प्रेसिडेंट आसा ह्या दोग जाणांनी ह्या एलायन्साक ओपोज केलो. आनी आयज तो अशी स्टेटमेंटां दिता, जेन्ना ताका एवरी टायम विचारता तो म्हणून स्टेटमेंटां दिता. तो एवरी टायम म्हणटा की ते रेडी ना, तेंच्यांनी पयलू येवपाक जाय, आनी कितें येवपाक जाय. आयज आमी पयलू फुडें येयले, आमी उलयले, पण तुमकां ते एलायन्स जाल्लेच नाका. आनी जाल्लें आसा जाल्यार तुमी स्टेट फॉर्ड सांगपाक जाल्लें, काल वचून तेणी स्टेटमेंटां सांगपाक जाल्लें आमकां एलायन्स जाय, आमकां आर्जी घालपाक जाय, जावं आनी दुसरे पक्ष आसा तेंकाय वेलकम करपाक जाय. हांगा अशें दिसून येता की हो कॅप्टन बिरियेटो जो आसा ताका दिसता कितें की स्वता काँग्रेसीच्या बळाचेर ते सगळीं सिटां हाडटले आनी तेजे स्टेटमेंटूय आसा की ते 27 सिटां ती आसा ती आपूण आमच्या बळाचेर हाडपाक शकता. आयज गोंयचे जनतेक खबर आसा आनी लोकांनी जो रिस्पॉन्स आमकां दिल्लो त्या रिस्पॉन्साचेर आमी रेडी जाल्ले की एलायन्स करपाचें म्हणून. जो गोंयकारांक दिसतालो, गोंयकारांचो जो पल्स आसा तो अजून दिसता, अजून लोकांक दिसता की एकटे जावपाक जाय. पण आयज हेंचे स्टेटमेंटाचेर इतलेंच कळटा की तांकां तो एलायन्सूच नाका. तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट अमित पाटकर एक स्टेटमेंट दिता, हो एक स्टेटमेंट दिता, कॅप्टन बिरियेटो एक स्टेटमेंट दिता आनी बाकीचे तेंचे कितलेशे जाण आसा लिडर्स ते आनी कितें स्टेटमेंट दिता. तेणें काल आनीक स्टेटमेंट केलो की विरेशाचें स्टेटमेंट आनी मनोजाचें स्टेटमेंट हे सारके ना.
डिफरंट स्टेटमेंट आसा म्हणून म्हाका ह्या कॅप्टन विरेटो विचारपाक जाय, आमचो खंयचो स्टेटमेंट डिफरंट आसा? आमचो खंयचो स्टेटमेंट जो आसा तो डिफरंट आसा हे तुवें दाखोवन दिवचें की हांवें जो एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा, तुवें एक मनोजान एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा म्हणून. आयज तुमचे पार्टी लिडर्स जे आसा ते तुमचे पार्टी लिडर्स कितलेशे तरेचे स्टेटमेंट दीत आसता, रात दीस दीत आसा, मिडियाक सगळ्यांक खबर आसा. तांकां मागीर विचारपाक गेल्यार ते आनी कितें जाता. सो हो कॅप्टन विरेटो आयज कोणाचे हेजेर चलता? कोण तरी बीजेपीचो लिडर आसा तो हेका चलयता. कित्याक तेजो आयज हें दिसता की एलायन्स करपा सोडून ताका आनी कितें ब्रेक करपाचें आसा, ताका हें फुडें व्हरपाचें ना. ताका आयज एक क्लियर जो मेसेज गोंयकारांक दिवपाक जाय ती मेसेज दिवपाक जाय. पण तो सारको क्लियर मेसेज दिना, हे घुणोवन सांगता. आनी तेणें रायटिंगान बरोवन दिवपाक जाय की बाबा हे कितें मेसेज तूं दिवपाक सोदता. तूं समज एलायन्स करपाक सोदता जाल्यार करपाक सोदना ते. कित्याक एवरी टायम तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट बोलत्योच गजाली उलयता, वाऱ्यावयली खोबरी उलयता, पण एलायन्सात जेन्ना उलयता तेन्ना तो येत ना, तो बोलतेच कितें सांगता. सो आयज काँग्रेसीचो स्टेटमेंट जो आसा, स्टँड जो आसा तो क्लियर करपाची गरज आसा. दुसरें ते आयडियोलॉजीचे बद्दल उलयलो. आमची आयडियोलॉजी आसा ती इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी म्हणटा तो, काँग्रेसीची आयडियोलॉजी. आतां कसली इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी? सगळे धर्मांक जातींक सगळ्यांक घेवन वयता म्हणटा. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आयडियोलॉजी कितें? आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आयडियोलॉजी आसा सगळ्यांक घेवन वयता. तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो रिकॉग्नायज स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जाल्लो आसा. आमचो पक्ष पयलीं म्हटल्यार रेजिस्टर्ड जालो आनी आयज तो स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जाल्लो आसा. आनी गोंयची आयडेंटिटी राखपाक लागून इन्क्लुझिव्हली सगळ्यांक घेवन, खंयचोय धर्म आसूं जाती बाती सोडून सगळ्यांक घेवन आमी एकटे फुडें वयता. पण तो परत एकदां म्हणटा ते डिफरन्स आसा म्हणटा, डिफरन्स आसा. आतां हे डिफरन्स कितें? त्या आयडियोलॉजी भितर कितें डिफरन्स आसा? तो आयडेंटिटी राखपाची उलयता. कसली आयडेंटिटी राखपाचे? ह्या जुवारी नगराक सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे, मोती नगर मोती दोंगर जो आसा तेका सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे, ह्या चिमला इंदिरा नगर आसा तेका सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे, फुकट नगरी आसा तेका सेव्ह करून आयडेंटिटी राखपाचे. गोंयचो आयडेंटिटी, गोंयचो कल्चर, गोंयची हेरिटेज राखपाचो जो तो ध्येय म्हणटा, तो कितें आपणाचो आमचो मोटीव म्हणटा, जो काँग्रेस पक्षाचो मोटीव म्हणटा, जाल्यार हो कसलो मोटीव? आनी तुका समज दिसता आयडियोलॉजी आसा आनी तुमची आयडियोलॉजी दुसरी कोणाची आयडियोलॉजी आसा, तुमी आमी रेडी आसा डिस्कशन करपाक. तुमी येवचे, तुमची आयडियोलॉजी सांगची, तुमचो स्टँड सांगचो. आमी आमचो स्टँड एवरी टायम क्लियर केल्लो आसा आनी तो आयज पळयता आसतना सगळ्यांनी मान्य केल्लो आसा. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जावं ते डेफिनेशन आसा, हे डेफिनेशन जेन्ना आमी मांडलेले खूब जाण आमकां अपोज करताले, पण आयज हे डेफिनेशन सगळ्यांनी मान्य केल्लें आसा की हे डेफिनेशन आसा म्हणून. आनी सगळे आयज उलयता. जे कॉन्स्टिट्युशनान आमकां हक्क दिल्लो आसा तो कॉन्स्टिट्युशनाचो हक्क आमी घेवन गेल्ले आसा आनी हो हक्कूच आमी उलयता एवरी टायम. रायट जो आसा तो आमचो उलयता. सो म्हाका परत एकदां ह्या कॅप्टन विरेटोक सांगपाक आसा की तुजे नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिवचे न्हू. कित्याक तुवें झेडपी इलेक्शना टायमार अशी फोटिंगपणां तुमी केल्ली आसा. जेन्ना आमच्या मतदारसंघात वचून तुमी कॅम्पेन केली झेडपी, आनी थंय सांताक्रूज मतदारसंघ आसूं जावं थिवे मतदारसंघ आसूं, सानंद्रे आसूं, हांगा तुमी येवन कॅम्पेन केली. तुमकां एलायन्स जाय म्हणटा बेश्टे तोंडापुरती जे उलोवन दाखयता हे दाखोवचें न्हू. तुमी आमकां खुबशे डॅमेज करपाचो प्रयत्न केलो. सांताक्रूज मतदारसंघात तरी तुमी येवन पडलेले. मात तुमकां लज गोंयकारांक केली, कित्याक तुमी जे फोटिंगपणां केल्ली आसा हे फोटिंगपणां गोंयकारांक पळोवन येयले. आनी आतां वचून तुमी तेंच करता. आतां वचून तुमी फक्त पिशान काडपाक सोदता. एवरी टायम तुमी एकूच सांगता आसा पळोवया, आसा पळय. केन्ना तर ते इलेक्शन आतां रोखडेंच लागीं पावतलें. इलेक्शन जेन्ना लागीं पावता तेन्ना सगळीं आतां इलेक्शनाची तयारी करपाक जाय. आमकांय आमची इलेक्शनाची तयारी करपाक जाय. आनी जेन्ना आमी तयारी करता तेन्ना हे सगळें घेवन आमी एकटे रावन कितें आसा तें करपाक जाय आनी उलोवपाक जाय. मात आजून पर्यंत ज्या रितीन हें येवपाक जाय तें आजून पर्यंत येयना. आमी जो ऑपोजिशन लिडर आसा हेजे कडेन बसून हेच्या बाबतींत उलयल्ले की कितें करपाचें, फुडें कितें करपाचें, हेंच चालू दवरपाचें, हेच्या बाबतींत आमी उलयल्ले आसा. सो आयज जो कॅप्टन विरेटोचो स्टेटमेंट जो आसा
जो म्हणटा की आपणाक कॉन्फिडन्सान घेऊन आले आनी आपूण तितून ना म्हणून हे इतलें दाखयता एक गोंयचो MP, साऊथ गोंयचो MP आनी काँग्रेस पार्टीचो लिडर स्टेट सांगता जेन्ना तो कमिटीचो मेंबर आसलो त्या कमिटीचो मेंबराक जेन्ना कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणल्यार तूं त्या टायमार कित्याक उलोवंक नासलो आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवंक नासलो म्हणून आयज तूं उलोवन कित्याक दाखयता हे क्लियर डायरेक्शन दिता की हेंका एलायन्स करपाचें ना आनी करपाचें आसलें नाल्यार तो स्टेट फॉर्ड सांगतलो आसलो की बाबा आमी ही एलायन्साक रेडी आसा म्हणून मात ते दाखयना. आतां एक कॅप्टन विरिएटोन एक बील घातलेलें आसा आनी हे बील जे आसा तो स्पेशल स्टेटस म्हणून मागता गोंयचे हेरिटेज आयडेंटिटी हे राखपाक लागून आनी त्या पॅरा 6 मुद्दम पॅरा 6 तेणें बील घातला पळय ताचो पॅरा 6 वाचचो तितून गोवन ओरिजिन म्हणून डेफिनेशन कितें आसा या पेज नंबर 6 जो आसा तेजेर तुमी वाचचो की गोवन ओरिजिनाचो डेफिनेशन कितें आसा. एक टायमार हे आमकां म्हणटाले की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून आयज तोच डेफिनेशन जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचो तो डेफिनेशन आसा तोच डेफिनेशन हांच्यानी तो पेज नंबर 6 आसा हितून घातलेलो आसा. सो खंयच्या आधाराचेर तुमी सांगतात की इन्क्लुझिव्ह आमी ना म्हणून आमी सगळ्यांक इन्क्लुझिव्ह घेवन गोंयकारांक घेवन आमी फुडें वयता पूण आयज हे जेन्ना असले स्टेटमेंट दिता हितून इतलेंच कळटा खंय ना खंय बीजेपीचे कोण तरी लिडर जे आसा हे कॉपरेट करता कित्याक एलायन्स जाली नाजाल्यार ह्या बीजेपीक घरा वचचें पडटलें हें सगळ्यांक खबर आसा. सो हेंका नाका ती एलायन्स जाल्ली आनी तेका लागून हे इनडायरेक्टली हेंका थोड्या जाणांक यूज करून एलायन्स करपाक सोदना आनी अशेच स्टेटमेंट जे आसा ते हेंका काडपाक लायता. सो आमी ह्या स्टेटमेंटाचो कंडेम करता की तेणें जे स्टेटमेंट केला हो सारको विथ प्रूफ हाडचो आनी ते स्टेटमेंट करचो आनी तेका समज कितें दिसता आमी वी आर ओपन टू डिस्कस जी आयडियोलॉजी आसा आरजीची आयडियोलॉजी कितें आसा काँग्रेसची आयडियोलॉजी कितें आसा हे आयडियोलॉजी बाबतींत उलोवपाक लागून आमी तरी ओपन आसा आनी एकामेकाचें कितें सांगपाक जाय तुमकां कितें सांगपाक जाय ओपन प्लॅटफॉर्म जावं तुमकां खंय येवपाक जाय तुमी सांगा आमी येता उलोवया कितें आसा तें आनी हेजे बाबतींत डिस्कस करुया बट तुमी जे स्टेटमेंट करता ते स्टेटमेंट टोटली रॉंग आसा. But don't you think that every time the Congress giving this same statement, because last time also the Amit Patkar said that in 2027 war forward and Congress will form the government. So they never discuss about the RG. तुला दिसना की they don't want RG. पळय तेच दिसून येता कित्याक ते स्टेटमेंट करता एज पर जो तेंचो कॅप्टन विरिएटो आसूं जावं तेंचो अमित पाटकर हे दोग जाणांनी तरी स्टेटमेंट करीत आसा परत करीत आसा आमी तरी आतां उगी आहले आमी चड स्टेटमेंटूय दिवपाक वचनासले पण तितून इतलें कळटा की तेंकां एलायन्स म्हटल्यार राज्या वांगडा एलायन्स करपाचें ना अशें तरी दिसून येता. आतां ते कित्याक लागून ते गोंयकारांनी चिंतपाक जाय हे गोंयकारांनी चिंतपाक जाय कित्याक हेंच्यांनी फ्रेंडली फायट म्हणून केली खोल्ले हांगा फ्रेंडली फायट मोर्ची हांगा फ्रेंडली फायट म्हणून केली आनी कितें केलें फ्रेंडली फायटान जी बोट आसा ती बुडयली ते बाबडे कोण कॅन्डिडेटाक उबे केले आमी काय घालूं लागले ते एवरी टायम म्हणटा वोट स्पीड आतां कालच्या स्टेटमेंटान एक वोट स्पीडाचो परत सांग 2022 गोंयकारांक खबर आसा म्हणटा अरे गोंयकारांक खबर आसा तुमचें कितें चल्लां तें तुमी जे जिखपाचे विनेबल सीट्स आसले हे तुमी फ्रेंडली फायटाच्या नांवान गोवा फॉर्डात काँग्रेसाच्या दोनूय सिटां उडयली. सो अशी कितलीशी सिटां तुमी डॅमेज केल्ली आसात ते आतां पासून ते सांगता की आमी बरें परफॉर्म केले कितें बरें परफॉर्म केलें एलायन्स समज आसली नाल्यार आयज कितलेशे सीट आयज आमी बीजेपीक ओवररूल करतले आसले आनी ते कावंट दाखयता वोटींग कावंट दाखयता हांव सांगिना वोटींग कावंट दाखयता. सो हें जें आसा आयज ह्या काँग्रेसीन जावं तेंच्या लिडरशिपीन चिंतपाक जाय आमी तरी ओपन आसा एवरी टायम आमी सांगलेलें आसा ओपन आसा म्हणून पूण कितलो वगत आमी रावतले आमकां टायम फ्रेम हें फ्रेम करची पडटली कित्याक लास्ट टायम झेडपी इलेक्शनाक आमकां कसो घात केल्लो आसा हो अन्याय केल्लो आसा आमचे कित्याक लास्ट मुमेंटाक आमकां कॅम्पेन पसून करूंक मेळना एक पसून मिटींग आमकां घेवपाक मेळना. सो हो जो अन्याय आसा हो अन्याय आमी सहन करपाक शकना आमकां कितें तरी टायम फ्रेम करची पडटली आनी ती आमची आतां मिटींग जातली तेंचे कडेन आमी ट्राय करतले उलोवपाक लागून पण हें सगळें जालें म्हणून तुका आमकां खबर ना तेंचो कितलो टायम वयतलो तो पण तेका लागून गोंयकारांक जाय की एलायन्स जाल्ली आनी गोंयकार अजून पसून सांगता की कितें तरी चेंज जावपाक जाय. सो त्या बाबतींत आमी आमचे चिंतप But how long the RG will wait for the Congress?
पळय कशें आसा आतां ते डिपेंड तेंचेर आसा ते कितलो टायम काडटले पण आमकां तरी चड टायम काडून मेळची ना कित्याक इलेक्शन रोखडें लागीं थोडे जाण म्हणटा की डिसेंबरान पासून इलेक्शन जावपाक शकता सो समज डिसेंबरान इलेक्शन जालें नाजाल्यार कितें आमकां कितलो टायम मेळटलो आयज आमचे कडेन तुमी कोणी भायरसून हाडटले काँग्रेसीचे हाडटले तुमी एमजीपीचे हाडटले जावं तुमी आनी कोणाच्या लिडराक हाडटले आनी तांकां बसयतले इलेक्शनाक कित्याक तुमची ते लिडरशीप आसा म्हणून ते भायर फाल्यां जिखून येवन खंय वयतले ते आमकां खबर ना तुमकां खबर आसा की काँग्रेसीचे कितलेशे लिडर अशे उडी मारून गेले 8 जाण गेले हेच्या पयलीं 10 जाण गेले आनी कितलेशे वचत आसा ऑलमोस्ट बीजेपी जी आसा ती काँग्रेसमय जाल्ली आसा सगळे काँग्रेस आसा सो जेन्ना अशें घडटा तेन्ना आमकां आमची तयारी करपाक जाय आमचे लिडर आसा आमच्या लिडराक रेडी करपाक जाय तेंची हें आसपाक जाय मोरल आनी फिजिकल फाल्यां तांकां तयारी करपाक जाय की कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवपाक कॉन्स्टिट्युन्सीन काम करपाक सो हें करतले जाल्यार आमकां तरी पयलो टायम जाय सो आमी तांकां शॉर्ट फ्रेम ऑफ टायमान आमी कितें आसा सांगतले सुरेश म्हाका तुमच्यानी सांगलेलें न्हू की मनोजान सांगलेलें की जो पर्यंत अमीत पाटकर आहा तो पर्यंत आमी एलायन्सान वयचना म्हणून कित्याक पडटे ते एलायन्स घेता आनी मागीर पडटे ब्रेक करतात पळय अमीत पाटकर पळय तुमकां आयज दिसून येता आसतलें अमीत पाटकर एवरी टायम नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिता आनी मनोजान क्लियर केल्लें आसा हांवूय तुमकां सांगता की जो अमीत पाटकर आसा ताका एलायन्स जाल्ली नाकात तुम्ही जेन्ना प्रेसार ताका क्वेश्चन केलो तुम्ही एलायन्स करपाक रेडी आसा हे तुमकां गुण येता तो अरे लोक कशे आसा गुणून हाडटा खंय आसा म्हणजे हितून कळटा की अमीत पाटकर जो आसा ताका कोण तरी रन करता आनी ते हेजेर तो चलता तो बॅटरी कसो कंट्रोल जाला सो कंट्रोल रूम जो आसा तो बंद करचो पडटलो तो समज बंद केलो नाल्यार बरें जातलें आनी गोंयचें बरें जातलें ओके आतां सीसीपी इलेक्शन आपण आनी काँग्रेसीन बराक तेंको दिला सो तुमचो कसो कितें आसतलो पळय आमचें आतां सांजचें परत डिस्कशन आसा हेच्या बाबतींत सीसीपीचे हितून कितें आमचो होल्ड आसा कितें खंय खंय कितें काम करूं शकता ते सो हेजें डिस्कशन जालें म्हणटकूच आमी तुमकां ब्रिफींग दितली बायपोल फोंडा बायपोला खातीर कोण हय तेजेरूय आमचें काम चालू आसा आमी ऑलरेडी आमच्या कॅडरा कडेन उलयल्ले आसा रेव्होल्युशनरी कडेन उलयल्ले आसा आमच्यो थंय थोड्यो मिटिंग्यो जाल्ल्यो आसा आमच्या मेंबरांक आमी मेळिल्ले आसा सो तेय पॉझिटिव्ह आसा बट ओन्ली थिंग आमी रावल्ले की बाबा हेंचें कितें आसा तें अजून पर्यंत हेंच्यांनी अजून पर्यंत कांय सांगलेलें ना सो आमी फुडली आमची फुडें नाल्यार तयारी कितें तरी करची पडटली नाल्यार आमचो कॅडरा कितें तरी सांगपाक जाय कित्याक अजून पर्यंत आमकां एक पॉझिटिव्ह फीडबॅक आमी लास्ट टायम तुमकां सांगलेलें आमकां अजून पर्यंत पॉझिटिव्ह फीडबॅक मेळना अमीत पाटकर म्हणटा तूं पळय जाता तितून युरी आलेमाची कितें भुमिका आसा पळय युरी आलेमांव जो एडकन आसा तेंचे कडेन आमचे कॉन्स्टिट्युएंट जे आसा ते उलोवप चालूच आसा आनी हांव तांकां फीडबॅक दिता आमचे लास्ट टायम मिटींग जाल्ली सगळे मेंबर जे ऑपोजिशन एमएलएची तेन्नाय आमी फीडबॅक आमची कितें आसा दिल्ली सो हें डिसिजन तेंचेर आसा बट अजून पर्यंत तेंच्यांनी कॉपरेट केल्लें आसा हेच्या पयलीं आमी जेन्ना झेडपी इलेक्शनच्या टायमार वचून आसले तेंच्यांनी दोनी ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमांव आसूं जावं एल्टन आसूं दोगांनी आमचे कडेन बरे पैकी कॉर्डिनेशन केल्लें आसा सो पार्टी डिसिजन इज अ डिफरंट लेवलाचेर आसा तेंचे पण कॉर्डिनेशन तेंच्यांनी केल्लें आसा सो आतां पासून आमी तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करतले पण तें समज कॉर्डिनेशन सारकें जायना जाल्यार दॅट इज डिफरंट स्टेप आमकांय घेवचे पडटले So acting MLA आता कोण MLA हा they are supporting you. I mean corporate आहा तुकडे पूण फकत पार्टी लिडर आहा पळय ते प्रेसिडेंट इन्क्लुडिंग द प्रेसिडेंट ते कॉर्पोरेट ना. हय तुम्ही त्या दिसाचो एल्टनाचो स्टेटमेंट जरी आयकला तुमच्या फुड्यान तें स्टेटमेंट दिल्लो आसा तितून कळटा की कशें जाल्लें तें तेका खबर आसा आनी म्हाकाय खबर आसा आमी ऑपोजिशन रावन आयज कितले त्रास काडून कशें काम करता ते आनी सरकार करपाक जायना दोनी एकटे येवचे पडटले हें लोकांक खबर आसा आनी लोक तेका लागून आमकां सांगता सो हें डिसिजन तेंचें आसा फाल्यां तें डिसिजन घेयना जाल्यार आमकां आमचो डिसिजन घेवन आमकां कितें तरी करचें पडटलें आनी लोकांकूय दिसता फाल्यां तें करिना लोक आमकां सांगता की बाबा तें करिना तुमी लास्ट मुमेंट रावंक शकना कित्याक आमी लास्ट मुमेंट कितले म्हूण रावले सो आमकां तेजे बाबतींत विचार करचो पडटलो थँक्यू